सर स्टार्ट करूया तुमच्या सगळ्यांक येवकार आमचे मदीं आमचे सेक्रेटरी आसा एग्रीकल्चर श्री गांधीजी, आमचे डायरेक्टर लेवल अफान्स डॉक्टर विनोद कुमार, आमचे पोस्ट डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आसात, तशेंच सुजीत जात्रेचे दोगोजे आसा आमचे मदीं. आयज आमी एक घोशणा करपाक आनी तुमकां इन्फॉर्म करपाक एक उमेद जाता की आयज आमकां सगळ्यो ज्यो स्किमी ज्यो आसात, ज्यो सेंट्रलाच्यो स्कीम आसा, ज्यो स्टेटीच्यो स्कीम आसा, त्यो सगळ्यो स्किमी सगळ्या शेतकऱ्यांक मेळच्यो हो आमच्या डिपार्टमेंटाचो प्रयत्न आसा. आनी तातूंत भितर PM किसान सन्मान निधी जो आसा, जेजे जितले आमचे आदरणीय युनियन मिनिस्टर जे आयिल्ले प्रकाश जावडेकरजी हांणी सुद्दां उल्लेख केल्लो की कशे पद्दतीन पयशे येतात, गोंयांत कितले येतात, भारतभर कितले येतात, फुडलीं 10 वर्सां ते पयशे येवपाचे आसा हे सगळें सांगिल्लें आसा. तातूंत भितर आमच्या गोंयांत सुद्दां जे 38,000 लोक जे कृशी होल्डर आसात, 38,000 आसात आनी 38,000 पैकी 21,000 ह्या हितून एलिजिबल आसात आनी 21,000 एलिजिबल आसून सुद्दां आज पर्यंत बेनिफिशरीज म्हणजे ज्यांना बेनिफीट मेळटा त्या 10,000च्या आसपास आसात. 11,000 लोकांनी अजूनही ते फॉर्म भरलेले ना. टायम टू टायम आमच्या डिपार्टमेंटांनी सेक्रेटरी, आमचे डायरेक्टर, सगळे अधिकाऱ्यांनी मिटींग घेऊन आमच्या ZDO ऑफिसाक आमी अवेरनेस असे म्हणजे घडून हाडपा खातीर 2 फावटी असे प्रोग्राम केले, जेणे करून सकाळचे 11 वरां ती रातची सारकी 5 वरां पर्यंत आमी ऑफिसाक पब्लिसिटी करून अशी ओपन दवरली, जेणे करून सगळ्या शेतकऱ्यांनी येवन हे PM किसान सन्मान निधी हाजी फॉर्मां ज्यांनी कोणी भरली ना त्यांनी भरची, अशी दोन फावटी आमी टायम हे केलो. तरी देखून तातूंत भितर काही लोक येयले, अशें करून 10,000च्या आसपास आयज आमचे कडेन लोकांनी लोन धरले आसा, त्यांनी फॉर्म भरले आसा. 11,000 लोक अजूनही ते स्कीम पासून वंचीत आसात आनी ताका लागून जे आमचे गोंयचे शेतकरी भाव आसात हे दर वर्साक 6,000 रुपया जे टोटल सबसिडी म्हणजे आसा फ्री आसा, जे परत भरप ना, अशी हे 6,000 4 म्हयन्यांनी 2,000 असे 3 टप्प्यांनी ते पयशे येतात. आनी ज्यांनी 10,000 लोकांनी जे लोन धरले आसा, ज्यांनी फॉर्म भरले आसा, तांकां पयशे ऑलरेडी तांच्या अकाउंटाचेर 3 इन्स्टॉलमेंट हे पण येयल्ले आसात. आनी उरलेले 11,000 लोक आसात तांकां तेमी सगळ्यांनी फॉर्म भरची, तांकां जो बेनिफीट मेळचो ह्या उद्देशान आयज आमचे पोस्ट डिपार्टमेंटाचे अधिकारी जे आसात तेंचे कडेन आमी एक तेंची रिक्वेस्ट केली आनी तांकां हें केल्लें आसा की तुमी हे तुमकां बी तुमी थंय ह्या 11,000ची जी नांवां आशिल्ली, फोन नंबर आसलेले ते आमी तेंचे कडेन सपोर्ट केल्ली आसा, जेणे करून तेमी आयज स्टार्ट करतात प्रत्येक शेतकऱ्यांच्या घरा कडेन वचप आनी तांकां समजून ते फॉर्म भरप आनी फॉर्म भरले उपरांत तांकां तांचो अकाउंट जो ओपन जो तेमी करप आसता तो तेमी पोस्ट ऑफिसार भितर ते अकाउंट करतले. तांचो इंट्रस्ट इतलोच की जो अकाउंट ओपन जातलो तो तांच्या पोस्ट डिपार्टमेंटाक ओपन जातलो आनी आमकां जे अशें जाल्ले कारणांनी आयज सगळे 11,000 लोक जे अजून पर्यंत ह्या स्कीम पासून वंचीत आसात तांकां ही स्किमीचो फायदो मेळचो, जेणे करून तांकां आमी हे केल्लें आसा, डिस्कस केल्लें आनी तेमी कामाक एग्री जाल्ले आसात, कामाक सुरवात केल्ली आसा करतात आनी तांकां एकच तेमी आनी काय तांकां आग्रह केला की तुमी अकाउंट जेन्ना ओपन करून घेतले तेन्ना कांयच डेपॉजीट नासतना 0 बॅलन्स हे पद्दतीन तुमी अकाउंट ओपन करपाक तेमी मान्यता दिल्ली आसा. म्हणजे ते आयज प्रत्येक 11,000 लोकांच्या घरा कडेन वयतले आनी ते अकाउंट ओपन करून घेतले. त्याच बरोबर आमचे फॉर्म जे आसा ते फॉर्म तेंचे कडेन आमी सुपूत केल्ले आसा, ते फॉर्म ते भरून घेतले. म्हणजे जे 21,000 लोक एलिजिबल आसात, जेतली 10,000 लोकांनी आज पर्यंत हाजो बेनिफीट घेवपा खातीर फॉर्म भरले आसात, उरलेले 11,000 कवर जावचे, जेणे करून सगळे लोकांक हाजो बेनिफीट मेळचो हो एक उद्देश आसा. ही आमी सुरवात केल्ली आसा. कित्याक हाजो बेनिफीट आयज इतलोच न्ही, कित्याक आयज आमी 10,000 लोक हाजो बेनिफीट घेतात. जे कोरोनाच्या महामारी भितर सुद्दां खऱ्या अर्थान लोकांक गरज आशिल्ली त्या टायमाक आयज हे हेतूंतल्यान पयशे तांकां डायरेक्ट अकाउंटाचेर येयले आनी
तातूंतल्यान बाकीचे हे पद आमचे जे युनियन मिनिस्टर जेन्ना येयल्ले खास करून आमच्या 3 बिलां विशयी जे माहिती दिवपा खातीर ते येयल्ले आनी तिनूय कडेन तेजे जे कार्यक्रम जाले त्या कार्यक्रमाक तुमी म्हणजे आवर्जून उल्लेख केल्लो आसा जावं ते मयेचो कार्यक्रम जावं तो म्हापशेचो कार्यक्रम जावं ते प्रेस कॉन्फरन्स जेन्ना तुमी घेतलेले त्या तिनूय कार्यक्रमाक तुमी आवर्जून उल्लेख केल्लो आसा की हे जो PM किसान सन्मान निधी जे आसा हे पयशे आसा ते आयज ह्या वर्सा मेळटा पूण ह्या वर्साकच न्ही तर फुडलीं 10 वर्सां लोकांक मेळटले आनी हाका 9 लाख करोड जे आयज सरकार हाका स्पेंड करतलो पण ही कित्याक पयशे आयज जे फॉर्म भरतात ते फक्त 1 वर्सा पुरती मर्यादीत न्ही तर फुडलीं 10 वर्सां पर्यंत हे स्किमीचे पयशे मेळप चालूच उरतले अशें आमच्या आदरणीय मिनिस्टरान त्यांनी जाहीर केल्लें आसा आनी ताकाच लागून आमी आमची गोंयची शेतकरी जे 38,000 म्हणला पयलीं 38,000 आमचे जे कृषी कार्ड केल्ले जे लोक आसात ते 38,000 पैकी 21,000 एलिजिबल आसात बाकीचे लोक जे आसात ते ओनर न्ही ते कल्टिवेशन करता म्हणजे कृषी कार्ड दिल्ले आसा आनी कितें आसा तांकां ही स्कीम मेळना तांकां ही स्कीम जी आसा जो ओनर आसा जो मालक आसा ज्या मालकाच्या नांवाचें कृषी कार्ड आसात ताका ही स्कीम मेळटा आनी ते आमचे 21,000 ते एलिजिबल आमचे कृषीधारक आसात आनी ताका लागून उरलेल्या सगळ्या लोकांक हाचो बेनिफीट मेळचो म्हणून आमी तेंचे कडेन उलोवप केल्लें आसा तेमी ते मानून घेतले आसात आनी त्या फिल्डार वचून ते सगळे म्हळ्यार फुडें जेन्ना आमी पयशे येवपाक लागतले तेन्ना ह्या 10,000 बरोबरच उरलेले 11,000 म्हणजे 21,000 लोकांक पयशे येवपाक लागतले आनी हो आमी आयज सुरवात केल्ली आसा जेणे करून शेतकऱ्यांनी आमकां आमचे कसल्याच बाबतींत ते वंचीत जावपाक जायना शेतकऱ्यांक जे आसा जो सरकाराचो म्हणजे जो स्टेट गव्हर्मेंट जावं ते मागीर सेंट्रल गव्हर्मेंट जावं जे बेनिफीट आसा जी म्हणजे तांकां सवलत आसा ताचो संपूर्ण फायदो मेळचो हो प्रयत्न जावन आसा आनी ताका लागून सगळे आमचे सेक्रेटरी जे आसात जावं आमचे डायरेक्टर जे आसात जे आमचे असंख्य जावं डेप्युटी डायरेक्टर एसिस्टंट डायरेक्टर झेडओज किंवा सगळे अधिकारी वर्ग जे पूर्णपणे कार्य करता की कसली स्कीम जी आसा ती फक्त डिपार्टमेंटा पुरती मर्यादित उरली म्हणटकच आमी बरें केलें पळोवंक शकना जी स्कीम आसा जावं तो सेंट्रल गव्हर्मेंट जावं तो स्टेट गव्हर्मेंट ती स्कीम लोकांनी पावपाक जाय लोकांनी ती बेनिफीट मेळपाक जाय लोकांनी ती आत्मसात करून घेवपाक जाय आनी ती लागू जावपाक लोकांक तर तुजो फायदो जाल्यार स्कीम आसा म्हणली आनी स्कीम आसा प्रत्यक्षात त्या लोकांक मेळ्ळीच ना अशें जावपाक जायना म्हणून आयज अनेक बाकीच्यो स्किमी सुद्दां आमी आज सुशुरीत करपाक लागले आसात सगळ्यो स्किमी जाचो आमी जो काही अडथळे असले काही डिफिकल्टी असली तो कुशीन काडून म्हणटा अशें आमी ज्यो स्किमी आसा त्यो सोपे पद्दती प्रमाणे सादे प्रमाणे कशी मेळटल्यो ह्यो आमी प्रत्येक स्किमी कडेन आमचें काम चालू आसा जेणे करून शेतकऱ्यांक सगळी मोबायल मेळची आनी ह्या आयज प्रामुख्यानी हे आयज आमच्या कृषी कार्डा विशीं जे 6,000 दर वर्साक मेळटा ते विशीं Honorable Minister, friends from the media, I should thank the Honorable Minister first because today is World Post Day. So yes, yes. So in Goa, actually we have 255 post offices. So we have a huge network of post offices in Goa through which we can deliver the public services. Our prime commitment is to deliver the central government and state government services to the people. So I'm happy that under the PM Kisan Yojana, we have already opened up more than 5,000 accounts. That is more than 5,000 enrollments as from date. So as soon as the agriculture department shares more data with us, we will go on enrolling more and more accounts. The accounts are being opened in our India Post Payments Bank mode. So apart from the 254 branches, we can also do doorstep banking. Around 300 our Gramin Dak Sevaks and postmen, they are having the smartphones and they can even reach out to the people, go out of the post offices and also open accounts. So that is the beauty of this India Post Payments Bank is because it enables Aadhaar enabled account opening.
our JDS or postman can go out to the post office. People need not come to the post office even. We can even arrange some camps, etc., and open more accounts. And this is a zero balance account. There is no penalty for keeping low balance, etc. It's a zero balance account. And apart from the assistance coming through the PM fund, they can even use it as a normal savings bank account. So they have all the facilities of a normal bank account in this. But by even using the IPPB app, they can do online transactions. So it's a kind of not only benefiting through the PM Kisan scheme, but they are also being coming under the financial inclusion, and they are being helped to save also and do digital banking. So I thank the Honorable Minister and his team for this initiative, and we are committed to make it a success, and more such proposals also. We are so ready to reach out to the people and extend the services to the people. मिनिस्टर यांनी सांगला ही स्कीमची थोडीशी माहिती आमी सांग. ही स्कीम डिसेंबर 2018 हांगा ऑपरेशनल जाल्ली. ही स्कीमी खाला आमी जे एलिजिबल शेतकार आसात तांकां 6,000 वर्साक दितात. 2003 इन्स्टॉलमेंटांनी 6,000 तांकां दितात. आनी स्कीम जी आसा जे हायर इकॉनॉमीक स्टेटस आसा तांकां ती एलिजिबल ना. जे सकयल जे आसात तांकां ती एलिजिबल ना. जे इंस्टिट्यूशनल लँड होल्डर आसात तांकां ही स्कीम मेळना 6,000 रुपया वर्साक. जे फॉर्मर प्रेजेंट आदले आनी सद्या आसात ते आमदार जावं MP, राज्यसभा, लोकसभा जावं म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनाचे मेयर और जिल्हा पंचायतीचे चेअरपर्सन हांकां ती स्कीम मेळना. तशेंच ते गव्हर्मेंट सर्वंट सर्विंग आसात आनी रिटायर जाल्यात तांकांय ती मेळना. एक्सेप्ट MPS आसात तांकां एलिजिबल आसात. आनीक म्हत्वाचें म्हणल्यार जे लोक इन्कम टॅक्स भरतात, जेणे इन्कम टॅक्स लास्ट इयराचे इन्कम टॅक्स भरला ताकाय हे स्किमीचो फायदो घेवंक मेळना. आनी तशेंच प्रोफेशनल आसात. प्रोफेशनल म्हणजे दोतोर, इंजिनियर, advocate, चार्टर्ड अकाउंटंट, आर्किटेक्ट, जे प्रोफेशनल बॉडीज हातूंत रजिस्टर आसात तांकांय हे स्किमीचो फायदो घेवंक मेळना. आतां पासून आमी 9,800 म्हणजे 10,000 आमी आमचे गोंयांत शेतकार आसात. उरिल्लें आमचें काम रजिस्ट्रेशन चालू आसा. आनी सद्याक पासून आमी 836 lakhs ह्या गोंयांत आमी शेतकाऱ्यांक वांटलेले आसात. जशें आतां आमच्या डायरेक्टरान म्हणलें 38,000 पैकी 21,000 एलिजिबल म्हणपाचें कारण तें म्हणजे जशें जे कोण तातूंत भितर येयनात ते ताणें सांगलें आसा. गव्हर्मेंट सर्वंट येयनात किंवा जे इलेक्टेड मेंबर कोण येयनात अशें करून किंवा इन्कम टॅक्स जे भरपी आहात ते लोक येयनात म्हणून त्या 38,000 वयल्यान 21,000 एलिजिबल आसा. जेतून कांय पयलीं म्हणला फक्त 21,000. 21,000तले 10,000 ऑलरेडी केल्ले आसा आनी उरलेले 11,000 आमी हें करता. अंडरस्टँडिंग अशी काय नाही. बरे प्रमाणे हे केल्ले आसा. तांकांय सपोर्ट करता. तेंचो अकाउंट हे ते ओपन करून घेतात. जे कोण बँकेनी अकाउंट करपाक ते पोस्टाक ओपन करून घेतात आणि त्याच बरोबर ते आमचे फॉर्म भरतात. आमकांय हे जाता की सगळे जे उरलेले लोक आहा ते कवर जाले आणि तांकां अकाउंट तेंचे मेळटा न्ही ते पयशे तेंचे पोस्टाक येतले जे बँकेत पोस्टानूच अकाउंट ओपन करपाचो कंपल्सरी ना. टोटल 87 स्कीम्स आहा जाल्यार ती बेनिफीट जायत उरतली ती टोटल म्हणटा एग्रीकल्चरान 87 स्किमी चालू आसा. बाकीची स्कीम बद्दल ना ना ती चालू उरतली की म्हणटा हेजे बरोबर सायमल्टेनियसली स्कीम सगळं चालू आसता न्ही. ह्यो स्कीम ह्यो फक्त आसा ते टोटल 100% सबसिडी म्हणजे एका परत भरप नाही. बाकीची स्कीम जी आसा वेगवेगळे रेशो आसता. सेंट्रल गव्हर्मेंट इतली घालप, स्टेट गव्हर्मेंट इतली घालप, इतली पर्सेंट सबसिडी, इतली पर्सेंट ह्या टोटल तांकां फ्री आणि परत भरप काय ना. फक्त कितलो डेटा दिलेला 11,000 हय ऑलरेडी स्टार्ट केले ते वयतले ते वयतले. पैसे जे आसा ते गव्हर्मेंटाचे कृषी कार्ड केला त्यांच्या अकाउंटार ट्रान्सफर केले पैसे का पळय आतां हे 10,000चे जे 10,000 लोकांक जे मेळ्ळा न्ही ते ज्यांनी कृषी कार्ड आसात आणि जे एलिजिबल आसले ते फॉर्म भरलेली त्यांच्या अकाउंटाचे ऑलरेडी ओपन लागले. 3 इन्स्टॉलमेंट येयले 2 कृषी कार्ड केला तो पार्टी केली आणि त्याचं नाव त्यांचे ऑलरेडी केले फॉर्मा कोण भरला पळय ते अकाउंट नंबर सगळे केल्ले आसता
त्यांचे नावात त्यांच्या त्या अकाउंटाचे ऑलरेडी पैसे आरटीजीएस झाले, अकाउंटाचे येयले पैसे नॉमिनी हा झाला एक्झाम्पल त्याचे उलयता नॉमिनी हा झाले न्यू कार्ड करपाक न्यू कार्ड करपाक एलिजिबल आसा नॉमिनी जर हो एक्सपायर्ड जालो पार्टी नॉमिनीक आतां ते कार्ड तेज्या नांवार ट्रान्सफर करपाक जाय न्हू, तशें ना ते कॅन्सलेशन एप्लिकेशन दी म्हणटा ते फूल कॅन्सल जाल्या उपरांत ते फॉर्म दिता, फूल फॉर्मेलिटीज परत करची पडटा. तेजे नांवार येवपाक न्हू परत सगळी नॉमिनी आसता न्हू, लँड माती बी सगळी व्हरून दिवची पडटा ते ट्रान्सफर करून नॉमिनी आमचे तेजे नांवार जावंक जाय न्हू. एप्लिकेशन दिवपाचे तो मनीस मेलो ते ताजे नॉमिनी कार्ड ट्रान्सफर जाता जायना डॉक्युमेंट परत येना आमी फूल घेतल्या माझ्यान घेतल्या डॉक्युमेंट ऑलरेडी आसा माझ्यान दिला म्हाका आतां रिसीव आता जालो डॉक्युमेंट परत घेवपाक नाका नंबराचे सगळे आसता फूल घेतला तेला देन विल सी ही स्कीम जे आसा ते एप्लिकेशन दिता एप्लिकेशनाचे डिक्लेरेशन आसता की तो आपण मंत्री आमदार व राज्यसभाचे नाम फूल पयशे आसा एनओसी प्लस दोनच दिवचे पडटा. मागीर ते पयशे जे आसा ते गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया स्टेट गव्हर्नमेंट रिलीज करना गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया डायरेक्टली तांच्या बँक अकाउंटार रिलीज करता. सर एज अ एग्रीकल्चर मिनिस्टर एक फावट आमकां तो पावस भरपूर येयला पावस 160 हाऊ डज एज फार एज एग्रीकल्चर सेक्टर शेतां थोड्यांनी पावडी जाल्यार आपल्या थोड्यांनी बरी जाल्यार आपल्या कशें आसा पळय हांव कितें रेडी केलेलो आसा शेतां ह्या वर्साक जर पळयत जाल्यार पावसय बऱ्यापैकी पडलो आसा. आमी खुबशे शेतकऱ्यांनी डिस्कस केली आसतात. आतां आमी जेन्ना शेतां हार्वेस्ट करपाक चालू जाल्ले आसा आनी 2 दीस पयलीं आमी सगळे कडेन आख्खी गोंयची शेतां जी आसा ती हार्वेस्ट करपा खातीर ऑलरेडी 120 जे हार्वेस्टर आमी हाडले आसात जे कसलो त्रास जावपाक जायना म्हणजे पयलीं थोडेशे आमच्या लॉकडावन पिरियडा भितर जेन्ना थोडो टायम आमकां प्रॉब्लम जालो तो प्रॉब्लेम परत येवपाक जायना, ती अडचण परत येवपाक जायना पूण डिपार्टमेंटान आज पयलींच केअर घेतली आसा. आयज आमचे कडेन जे हार्वेस्टर आसात ते 20 आसा फक्त डिपार्टमेंटा कडेन पूण आयज 120 हार्वेस्टर आमी तयार केल्ले आसा जेणे करून सगळे कडेन काम म्हणजे टायमार ही कापणी जातली. आनी जेन्ना आमी सुरवात करता सुद्दां आमच्या शेतकऱ्या कडेन असं उलयतात पयलींच्या की एबॉट शेत म्हणजे पीक बरी येयल्ली आसा, बरी येयल्ली आसा कारण पावसूय बरो पडला पूण बरी पीक येयल्ली आसा. काल सुद्दां हांव आंबोली गांवांत आसलो हांव थंय सुद्दां आमी शेतकऱ्या कडेन विचारलें पूण म्हणजे तुमी जे तुमची एरिया आसा पयलीं पीक कशी येयना आतां कशी आहा तर तें बरें ना पयलींच्या पीक आतां बरी येयल्या. सबसिडीच्या रेटीचेर कशें सबसिडी आहा फूल फ्री आहा ते ना फ्री ना आमकां जनरल कॅटेगरीक आमची सबसिडी आहा, ST SC खातीर वेगळी सबसिडी आहा ती आमी सबसिडी दिता. आनी तांकां आमी सबसिडायज रेटी जे हार्वेस्टर दिल्ले आसा तांकां एक डिपार्टमेंटान कंडिशन घातले आसता दिल्ले जे तुमी ते हार्वेस्ट करता तुमची एरिया हार्वेस्ट केले उपरांत जेन्ना बाकीचे शेतकरी तुमचे कडेन मागतले तेन्ना सुद्दां तुमी तांकां दिवपाक जाय. ते हार्वेस्ट करपाक सुद्दां तांकां 50% मेळटा, 50% परत डिपार्टमेंट दिता, 50% सबसिडी डिपार्टमेंट दिता. त्या हार्वेस्टर म्हणजे कोणा कडेन आसा तेणी आपली हार्वेस्ट करून जाले उपरांत जे आनी कोणाक जाय तांकां सुद्दां दिवपाक जाय ह्या कंडिशन आसता. ना ते पळय सावथाक नॉर्थाक जशें पळय शेतां आसा त्या प्रमाणे आमचे कन्सर्न ZDO ऑफिसा कडेन हे आसता कितली मशिनां खंय लागतली कितली शेत खंय आसा ते आसता डेटा आमचे. सर पयशे शेतकारांचे थोडे ते लॉसान गेल्ले त्यांचे पयशे आतां उरलेले दिले त्यांचे गेल्ले वर्साचे नुकसान जी जे शेतकरी आधार निधींतल्यान आमी सगळे दिल्ले आसा. मदीं थोडेशे आमचे काय कोणाचे अकाउंट चुकले कारणान 72 lakhs आमकां परत RTGS केल्ले जेन्ना आमी लॉकडावन पिरियड आनी जिल्ल्याच्या जे कोड ऑफ कंडक्ट आसतना तेन्ना 72 lakhs परत आयिल्ले ते सुद्दां परत दिल्ले आसा. कोणूचे पयलींचे पयशे कोणाक उरलेले ना. आतां जे नवीन नुकसान जाल्लें आसा तो प्रोसेस चालू आसा पूण तो लास्ट इयर प्रमाणे पळय जाल्यार ह्या वर्सा चड ना तितली ना. कितले नुकसान जालो ह्या वर्सा कितें आयडिया आयला येता घे जाल्ली ना पूण तितली ना कमी प्रमाणात.